एक गीत गाऊया रोज नर आत्म्या। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो। मगच्या बाबा विनेनो देवा कारकान देऊया, आईची गुडी पर्यंत आईचो दीस पर्यंत देवान आमकां सगळ्यांक राखल्यान सांबाळ्ळें, हें ताचें व्हडलें देणें। थोडी पिडयेन कश्टवतात, देवाक एके भाशेन तांचे पासत विनवया। हे पिडयेंतली भायर सोरूंक व्हड व्हडूंक जाय ती आवगडाय हीं भाव भयणां भोगतात। सायबा तांकां घोटाय दी। आयज इग्रोज मात करता दोबाची परब पवित्र आत्म्याच्या देण्याची। बियेल्लेशीस आनी बियेल्लेशीसांक पवित्र आत्म्यान घोटाय दिली आनी हे भिरांतींतले ते भायर सरले। दुनिया कोवीड-19 हे पिडयेंतल्याक लागून आमी सगळीं भियेल्या। हांव तुजे बेगीनूच कुरपेन ती पिडा पयस कर, आमचे वेली भिरांत पयस कर, तुजेर पातयेवन आमच्या जिविताची वाट चलय। ह्या देव मंदिरांतल्यान आमचें घर देवाचें मंदीर करुया आनी भक्तीन हे मिसाचे भेटेन पवित्र आत्म्या आमकां तुजे घोटायेन भर म्हूण एक एकलो ओगेपणान आमचे पासत मागुया। आनी मिसाची भेट गुडे खाशा आमकां पळोवंक ती मेळना जाय, पूण जेजूनूच म्हटलेलीं उतरां पळयनासतना विस्वास दवरता ती अदीक सुभागी। गुडे आयज म्हाका म्हज्या मंदिरांत येवंक मेळना, तरी आसतना हांव देवाचेर भावार्थ दवरून म्हज्या घरांतल्यान हे मिसाची भेट तातूंत वांटो घेता। सायबा आमचो भावार्थ वाडूय हे पिडयेंतल्यान आमकां कुरपेन भर म्हूण। गुडे पिडेक लागून आमी शिणल्यांव, कश्टवल्यांव, एकामेकाचेर पिरगल्यांव। पवित्र आत्म्याक एके भाशेन आमच्या जिवितांत लांबिकायेचे सुस्नेकायेची मोगाची भुरगीं जावंक चुकलेल्या पातकांचे भोगसणें मागुया। आनी पुर्बेंतल्यान सायबा आमकां तुज्या देण्याची गिरेस्तकाय एकामेकाक वांटूं सोगली बरोबर म्हणुया। हांव पातकी सर्व विराट देवा आनी तुमकां पाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, मनांत चिंतून तणान उच्चारून वायट आदारून बोरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध। हे पासत भाग्यवंत सदां सांकवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता। सर्व परविदा देव आमचे सगळ्यांची काकूत करूं, देव बाप आमचे पातकां बोगसून आमकां सस्नेच्या जिविताक पावूं। आमेन।
फुड़ देवान राखलान फावती भलायकी दिल्या देवाच्या सगळ्या देण्या पासत आनी पवित्र आत्म्यांक दिल्ल्या घोटाये पासत ताची वाखणणी करून म्हणुया महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पुर्विदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभव पासत आमी तुका वाखणटा सोमया जेजू क्रिस्त बापाच्या एकल्याच पुता सोमया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे किद्या पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्त एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थू या आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्लो लुवेलिनो फुर्तादो हो आमचो भाव हे पिडेक लागून संवसारांत सोंपला देवान ताचेर ताच्या बोऱ्या जिविताचेर नदर घालून सुर्गीच्या राज्याची सुवात ह्या आमच्या भावाक फावो करूंक ताचे पासत मागतना ह्या फाटल्या दिसांनी आमच्या गांवची जायतीं भाव भिणां सोंपून गेल्यान दुनिया तांकांय सुर्गीच्या राज्याची सुवात दी पिडयेक लागून आयज आख्खो संवसार आनी आमचो गांवूय कश्टवता कश्टवतल्या कुटुंबाक पवित्र आत्म्याची घोटायेन भर आनी आमा समेस्तान देवान राख आनी सांबाळ म्हूण मागुया देवा आमच्या सर पदवीदार बापा आयच्या दिसाक दोबाजी समरोपणा वरवीं सर्व देशांच्या आनी लोकां मदीं तुजे पोरजेक तुवें पवित्र करताय ते शेकान शेक प्रितुमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभा पुणीन ओत आनी जें काम शुभ वर्तमानाचे पोरगोटणेक सुरवेक तुवें अजापांनी घडून हाडलेलें तेंच दयाळपणान आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बावार्थाच्या उदेशी फुडें व्हर म्हूण मागता हांव आमच्या सोमया जपुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता राजोट चलयता देव सस्नच्या सस्नाक आमेन धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप 50व्या दिसा कोरबे समयार तीं सोगलीं एकच वातेर जमलोलीं आसतना आवचीत जणजणीत वाऱ्या सारको सोर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान तीं आसलीं तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिब्यो तांकां दिश्टी पडल्यो त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो तीं सोगलीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन त्यो पोरक्यो भासो उलोवंक लागलीं मळबा खाला आसलोल्या दोर एका राष्ट्राचीं भक्तिवंत मनशां जेरुजाल्याक उत्सवाक आसलीं हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जोण एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सोगलींच घुस्पलोलीं तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो हीं उलयतात तीं सोगलीं
गालेलेकारां न्हय आमचे मोतल्या जोण एकल्याची देसी भास ती उलयतात म्हूण आमी आयकोतां तें कशें तर पार्थी मेदी आनी एलामात मेजदोपोनियांतलो सुदेयांतलो कापाद्यासांतलो लोक पांतुसेंत आनी आजियेंत फिरिचेंत आनी पांफलियेंत इजिप्तांत आनी सिरिने लागीं आसलोल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी रोमांतावन आयलोले बेटनार जुदेव तशे नौशीस क्रेतकारां आनी आरबी आमी सोमेज देवाचे श्रेश्ठ कर्तृत्वां ती आमच्या खासाबासांनी परगोट्टात म्हूण आयकोतां देवाचें उतोरें देवाचें वोड उपकार आमचो जबाब जातलो तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर सोगलीं म्हणुया तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो कितली विचित्र तुजीं कर्तृत्वां सर्वेस्परा तुजे रोसन्यांनी प्रितून उपोट भरल्या जबाब तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर तूं तोंड मात दाब तीं घाबरतात तूं प्राण मात काळ तीं मरून धुळेंत परततात पूण तूं स्वास सोडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय जबाब तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल सर्वेस्परा आपल्या कर्तृत्वांनी संतोश मेळूं जसो सर्वेस्पर सोवें आसा म्हजो संतोश तशेंच हीं म्हजीं उतरां ताका संतोश दिवं जबाब तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर बाग्योन पावलोन गालिस्कारांक बरयल्लें चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो आत्म्या पोरमोणे चल्लात आनी कुडी मासाच्यो खुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात कुडीच्यो खुश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो खुश्यो कुडीचेर आड वेतात त्यो एकामेकाचे झुजता देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना आत्मो तुमकां चलयता तर तुमी सुमुर्तींतली मेकळी जाल्यात कुडीच्यो कोरण्यो ओळखूंक सोंप्यो त्यो ह्यो पोरद्वार कामसार पोजळपण कुड्ड्या देवांची पुजा गाडयेपण दुस्मानकायो वाद विवाद नाटकाय क्रोध झोगडीं दुरसंग पक्ष कुर्नाटकाय सुदेपण पोजडीं जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू तुमकां हांव आदीं सांगलां तशें आतांय शिटकायतां तशें करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावचीं नात आत्म्याचीं फळां हीं मोग खाशेलेंपण शांती सोसनिकाय मोयपास बरेंपण दुसऱ्यांचो विस्वास दुलोबाय आप तमावणी असल्या गुणांचेर आड वचोशें समर्थ ना जीं कोण क्रिस्ताचीं ताणें ओगुणांक ओवंडावणे बरोबर आपली कूड कुरसाळ खिळायल्या जर आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलून व्हरता तशीं चलुया देवाचें उतोरें देवाचें वोड उपकार उद्गाराक उबी रावया सर्वेस्पराक जोय जोय पवित आत्म्या देवून ये भावार्थाचीं काळजां भर तुज्या मोगाच्या उज्यान आमचीं काळजां लासून दी सर्वेस्पराक जोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुवावा प्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हटले जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोबे पाठयतलो तो शरती म्हणगे बापा सावन उपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेदना तो म्हजे विशीं
साक्षी दितलो आनी सुरवातेक तान तुमी मोजे सांगता आसा देखून तुमी मोजे गोवाई जातले। आजून जाय त्यो वस्तू आमी तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो आतां तुमच्या मनान घेवंक जायना। स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोच शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदराचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो, आनी घडचें आसा ताचें सगळें तो तुमकां कळयतलो। तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो। जें बापाचें तें सगळें म्हजें। हेच पासत हांवें अशें म्हटलां, तुमकां कळयतलो तो म्हजे कडसून घेतलो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्त। बाबा विनेनो, आमच्या घराच्या मंदिरांत आमी आसा, आनी ह्या घराच्या मंदिरान ह्या आधुनीक काळार आनी चड करून ह्या गेल्ल्या दिसांनी जण एकलो आपआपल्या घरांत आसा, थोडीं दारां बंद करून आसा, थोडीं भिरांतीन आसा, पिडायेत गाय मेळत गाय येतली गाय असल्यान भिरांतीन जियेतात। आयची पवित्र आत्म्याची परब हीच, जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो 40 दीस तो तांच्या सांगाता रावलो, बरोबर भोंवलो, उपरांत आयज जेजून पवित्र आत्म्याक धाडलेलो दीस म्हणटना ते आमचेच भाशेन शिस्त एका घरान भिरांतेन आसले। जेजू गेलो, आतां आमचें कितें गाय असले भिरांतीन शिस्त घरान जियेताले, असलेच परिस्थितीन आयज आमी पिडेक लागून सगळीं एक एकलो आमच्या घरान बसल्यांव भिरांतेन बसल्यांव। पूण असल्या मनशांक आपल्या शिसांक बरोबरच्यान जेजून सांडूंक ना। जेजून तांकां आयज पवित्र आत्मो दिल्लो, घोटायेचो आत्मो, हे पिडयेन भिये नाका। फाटल्या दिसांच्या वाचपांत जेजू अशें म्हणटालो, काळजीदार जायात, हांवें संवसाराची जैत वेलां, जरी तर भायल्यान पिडा भोंवता आसता दिसता, आयज जेजू तुका आनी पवित्र आत्म्याचें एक फळ काळजीदार जा म्हूण गे देवाचेर पातयोंक शीं। आनी जो मनीस देवाचेर पातयेता बाबडेन त्या मनशाक देव सांडिना। जाले बुधवारा दीस, हे पिडेक लागून जाय ते मनीस सोंपून गेले, तातूंतलो एकलो सांतियागो ग्रियाली 40 आनी 1 वर्सांचो दादलो तो, आमचो गांवचो न्हय पूण ह्या गोंयांत तो ताणें खंय 7-8 वर्सां काडलीं। ही वॉज अ कंडक्टर ऑफ कॉयर आनी गोंयच्या युनिवर्सिटीनूय ताणें व्हडले कॉयर ह्या त्या सुवातान पावयल्लो। ताची थोडीं उतरां तुमकां सांगता, तो अशें म्हणटालो, डू यू सेन्स द ग्रेट वर्ल्ड, म्हणगे तुज्यान हे पिडये मदें रचनाराक सोदून काडूंक जाता। तो आपल्या निमाण्या दिसांनी हुंय ताणें सोशल मिडियाचेर घातलेली, डू यू सेन्स द क्रिएटर वर्ल्ड, तुज्यान देवाक अणभवूंक जाता हे पिडये मदें। बाबडेन बाबडो मेलो, गेलो 40 आनी 1 वर्साची पिराय, जायतें बरेंपण केल्लें, पूण ह्या बाबाच्या उतरांतल्यान आयज आमकां मेळटा जाबाब, डू यू सेन्स द क्रिएटर। ओय आयज हे पिडेक लागून बाबडे जायतो लोक कश्टवता, ओस्पितळान बस, यू कॅन सेन्स द क्रिएटर।
गुडे गोरचे मनशां गुडे हॉस्पिटलान बसनान दीस रात म्हणून आसतना वयस एका देवाच्या रुपान दुयेंतीक पळयतात. द पेशंट कॅन सेन्स द क्रिएटर थ्रू डॉक्टर. नर्सी आसा ह्यो नर्सी बाबडी आपणाचें पोडे नासतना आपल्याची मनशां न्हय दुसऱ्यांची ती दे ती आपल्या जिवितान बाबडी ह्या दुयेंतीक पळयतात. दे कॅन सी द क्रिएटर इन द पेशंट एन्ड द पेशंट कॅन सी द क्रिएटर इन द नर्स. बाबा बिन्यानो ती आयज आमकां देव हे पोरबेंतल्यान सांगता ही ती मनशां ह्या मनशा वरवीं हांव एके भाशेन तुमकां घोटाय दिता आनी तुमकां बोल दिता. आनी पिडेक लागून कश्टवतना हे गेल्ल्या दिसांनी पळयतालो जायते आमच्या थोड्या बाबा भयणांनी येवन दुडू दिले आनी म्हटलें फादर हे पयशे घे गरजेवंतांक दी. थोड्यांनी भायल्या गांवांतल्यान पुरेन पयशे धाडले फादर गरजेवंतांक सोबीन धाड तांकां कितें गरज आसा तांकां दी. हो तो पवित्र आत्मो दोतोरां सोबें आसा पवित्र आत्मो नर्सी सोबें पवित्र आत्मो आमच्या गोरच्या सोबें पवित्र आत्मो आसा. ह्या दिसांनी जायतें पळयता हांव कोण तरी हिंदू भाव ते येवन म्हाका सांगताले फादर कसलोच आदार आसा सांग म्हाका आमकां सांग. थोड्यो वस्तू ताणें हाडून दिल्यो ज्यो ह्या तेंपार ह्यो दुयेंतीं गरजेच्यो त्यो ताणें हाडून दिल्यो आनी म्हटलें कितें आदार आसा सांग. हो तो पवित्र आत्मो तांच्या काळजान आसा. गेल्ल्या सुमनान बाबडेन एकार एक मोर्ना दिसाक दोन दोन पर्यंत मोर्ना केली पळयली आनी एक सोमोन पर्यंत असल्या मोर्नानीच गेलें. मेल्ल्याक पुरूंक पर्यंत आगोडायेची वोस जाताली. मेल्ल्याक फोंडान घालून पर्यंत आगोड वोस जाताली. तातूंतल्यान आमी तरी पळयलें मुसलमान मुस्लीम भाव ते एके भाशेन वयर येताले सिमेतेरीन आपले मनशां न्हय आनी आपले मनशां न्हय आसतना पुऱ्यान सकाळीं ते आयले सांजेचेय आयले सकाळचें मरण सांजचें मरण तरी आसतले मुस्लीम भाव कितले मांडावळीन आनी कितले भुक्तीन मेल्ल्यांक मातयेक लायले. पवित्र आत्मो म्हणटा तो बाबडे न्हू हो मनशाच्या रुपान आनी ह्या मुसलमान बाबांनी दे हॅव सेन्स द क्रिएटर इन देअर कायंड वेज. ह्या सांतियागो ग्रिली ह्या मनशान म्हटलेली उतरां डू यू सेन्स द क्रिएटर इन दीस वर्ल्ड. आमी एक एकल्याच्यान बाबडे पिडे वरवीं जायत्यांक एके भाशेन देवाचें रूप दाखोवं येता. आयची परब पवित्र आत्म्याची परब जंय तर हांव आनी तूं आमच्या घरान आसा आमच्यांनी घरांत रावन पर्यान पवित्र आत्म्याचे घोटायन जायत्यांक बरें करूं येता. भायर सरूंक जायना खरें जायना पूण आमच्यांनी फोन करून खबर घेवं येता. जांच्यांनी भायर सरूं येता दुसऱ्यांक आदाराची जावन पवित्र आत्म्याचे घोटायन तांकां बरें तें करूंक वचूं येता. आनी आयज बाबडेनो देव आमकां सगळ्यांक सांगता पवित्र आत्मो एक लेखलेच्या काळजान आसा. चडश्या जाणांनी भुरग्यांक सोडून आमी सगळ्यांनी पवित्र आत्मो घेतलेलो त्या दिसाचो उगडास कर. गवळी बापान आमच्या कपलार तेल लावन म्हटलेलें घे मोर पवित्र आत्म्याची बरें करीत बस. आमच्या भाव भयणां बरें करीत वेतात हिंदू भाव बरें करीत वेतात मुसलमान भाव ते एके भाशेन आमच्या मनशांक खासा मनशांक फोंडान घालून ते एके भाशेन फुडें सोदतात. बाबडेन हो तो पवित्र आत्मो एक एक मनशाच्या रुपान पवित्र आत्मो आमच्या सगळ्या वरवीं वावुरता. तर आयच्या दिसाक ही व्हडली दोबाची परब समारंभतना आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता शीस भिवन घरान आसले. आनी जेन्ना ते भिवन घरान आसले पवित्र आत्मो आयलो तेन्ना ते घरांतले भायर सरले बरें ते करीत गेले वेता थंय सर बरें ताणें शिपडायलें. दुसरें वाचप आमकां सांगता पवित्र आत्म्याचीं फळां जायतीं आसात जाणवाय सोमजिकाय काळजीदार बुद्द आनी सर्व शेवटी देवाची भिरांत. बाबडे न्हू कोण तरी उलयतना म्हाका जशें म्हणटालो फादर हे पिडेंतल्यान मनशान आयज एक वळखूंक जाय देव आसा देवाची भिरांत मनीस विसरला. देव भिरांत मनीस विसरला
आनी हाका लागून गुडी आमच्या जिवितांत जायते पावट बाबडे न्हू देव भिरांत आमी विसरल्या तेन्ना आमी व्हडली म्हणूंक शिकल्या. तर आयच्या दिसाक हे पवित्र परबे वरवीं पवित्र आत्म्याची परब तुका आनी म्हाका एके भाशेन सांगता. जसो तो मनीस म्हणटालो हू हॅज सीन द क्रिएटर, आमच्या एक एकल्याच्या बऱ्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान जेन्ना आमची भाव भिणां शेजाऱ्याक कश्टवतात खबर घेवन गरजेवंताक आदार दिवन बाबडेनो पवित्र आत्म्यान भरलेलीं भुरगीं आमच्यान जावं येता. जर तर एक दोतोर एक नर्स ती दुबें ती तांची घरची न्हय, जरी तर मेल्ल्या मनशाक पुत्तात ती तांची घरची न्हय. तरी आसतना पवित्र आत्म्याच्या बोड्यान तांच्या जिवितांत आसली घोटायेन ते बरें तें करीत वेतात. आमी आमचे लागीं घडटा तितलें बरें करूंक वावरया. दारां बंद करुनूच रावलीं म्हूण न्हय, पूण दारां बंद करून बाबडेन आमच्यांनी मागण्याचें जिवितूय वाडूं येता, आमची देव भक्तीय वाडूं येता. आनी आयची पवित्र आत्म्याची परब हांव म्हणटलो साद्या उतरांनी घोटाय दितेली परब. तुज्या घरांत रावून तूं आसा हे मिसाचे भेटयेन वांटो घेता. आयज जेजू लागीं माग सायबा हे मिसाचे भेटयेन म्हाका घोटायेन भर, कितेंय येवं हांव जिखतलो, तूं म्हज्या सांगाता आसा हांव भियोचो ना, असले घोटायेन भर म्हाका कृपेन भर म्हूण जेजू लागीं माग. पवित्र आत्म्या जसो तूं शिसांचे देवून आयलो आयज आमच्या घरांत देवून यो. जाय तेंच्या काळजांनी भिरांत आयल्या, म्हाका कितें जायत काय, म्हजे पिडेक लागून कितें जायत काय, बाबडे न्हू जेजू लागीं दिसपट्टी मागुया सायबा हे पिडेक आमकां घोटाय दी बोळ दी म्हूण मागुया. इती पवित्र आत्म्याची परब. सर्व शेवटी बाबडेनो जेन्ना पिडा आयलेली आमी जायती जाण म्हणटालीं केन्ना येतलें काय तें वॅक्सीन, कोण तरी सोदून काडटलो काय हें वॅक्सीन. वॅक्सीन म्हणगे ह्या पिडेचेर जुडचूंक आमकां एक उपाय. आयज सरकार बॉब मात्ता वॅक्सीन आयलां, बोव थोडे जाण वाडलेले घेवंक फाटी सोदतात. बाबडीनो म्हणटलो वॅक्सीन म्हणगे इज अ वॅपन टू फायट अगेन्स्ट अ वायरस. घेवया देवाचे पदवेन तें घेवया, देवाचे कृपेन भरुया. कित्याक वेळ गोडी कितें जातली केन्ना जातली हांव नकळो. आनी हांव म्हणटलो वॅक्सीन जावन आसा एक घोटाय दितली देवाचो आदार. तो हें वॅक्सीन तर आयलां देवान कोणाकय मनशाक तरी तें बरें करूंक आमकां दिलां. हो तो घोटायेचें वॅक्सीन. तातूंतल्यान आमची भलायकी वाडूंक शिकुया. देवान दिल्ले आमचे भलायकेंतल्यान बाबडेन बरें तें करूंक वावरया. आनी सर्व शेवटी म्हणटलो सांतियागोचींच उतरां हू हॅज सीन द क्रिएटर. एकामेकाक बरें करता तेन्ना हांव त्या मनशा सोबेन देवाक पळयतां. आनी बऱ्या कुंडांनी बाबडेन एक दीस आमी सगळीं सुर्गीच्या राज्यान जेजूकूय पळोवंक पावतली. ही गोडी ए मेरेन सायबा आमकां काळजीदार कर. भियेल्ल्या शिसां भाशेन आयज आमी सगळीं आमच्या घरान दारां बंद करून आसात सायबा. आमकां घोटायेन भर पवित्र आत्म्या तुजे गुरपेन आमकां भर म्हूण मागुया. आनी पवित्र आत्म्याचे घोटायेन बाबडेन येतलो एक एक दीस देवाचेर पातयेवन शिकुया. सायबा जाता तें जावं तुजेर पातयेवन एक एक दीस साडून पवित्र आत्म्या आमकां घोटायेन भर आमची भलायकी वाडय. कश्टवतल्या बाबा भयणांक तुजे कुरपेची घोटाय तांकां दी. किरीतपणीन कश्टवतात हे पिडेक लागून बळबळटात ते आमच्या बाबा भयणांक तुजी घोटाय दी म्हूण आमी आमच्या खासगी मागण्यांतल्यान पवित्र आत्म्यान तांचे पासत मागुया. हेंच करून देवाची कृपा हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां मागुया. उबी रावया. आयजे पिडेक लागून गोडी आमी कश्टवता. जेजूच्या चालत्या जिवितांत जेजू वळवळ्ळो, रगत उमेलो, ताचेर येवचें आसलें मोरणाक वळवळ्ळो, पूण देवाचेर पातयेवन गेलो आनी देवान ताका जैतिवन केलो. ह्या पिडेच्या काळार सायबा आमकांय जेजू भाशेन पवित्र आत्म्याचे कुरपेन भर घोटायेन भर म्हूण ताचेर आमचो बाबा तीर करून म्हणया. सत मानता देवा सर्व पदवीदार बापा, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रोजगारा
आनी जेसु क्रिस्ता ताचे एकल्यास पुत्राक आमच्या सोम्या तो पवित्रात्म्या उर्मी गुर्भीव समावलो आकवार मारियतायन सोलमोलो पोंस प्रतकाल तणे कोस सोसले ताका खुर्सा चोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदीं देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पदवीदा देवपाच्या उजव्यांत बसला तुवें तांचे जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भक्तसणे कुडीचे जीवनपण सस्तीचे जिवीत आमेन पवित्र आत्मो गोठायेचो आत्मो आमकां गोठायेन भर पिडेस्तांक कुडी आत्म्याची भलायकेन भर म्हूण मागणी बापाक बाबार्थान सांगुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेचे शिकवणेची बारीकसाणेन ओळख आनी समजणी घेवन ती आपले जिवितान वेव्हारान घालून आपले पोरचेक ते जिवे गोवाय जावं देवा लागी मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या वाद्याचे आनी आपस्वार्थी जावंक पूण आपले भितर आसलोल्या अंतस्करणा पोरमोणें जिवन पोरचेच्या बोऱ्याक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका पोविस्नान आनी तिरावणे संस्कारा वरवीं आमी माकलोलीं जेजूचीं पाटलादारां जाल्यांत ह्या संवसारांत आमकां ताळण्यो जायत्यो पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन कान दिवन देवाचे खुशी आमच्या जिवितान आमी करूंक देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी घोटायेन आमच्या गोंयांत आनी समाजांत वायट उप्रासता ताचेर आमी निशेध मारून आनी आमचे गोंयची सृश्टी आनी पर्यावरण आमी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक आनी प्रयत्न करूंक देवा लागीं मागुया एक एकलो आमच्या घरांत आसूं मंदीर कशें आमी ह्या वेळार आसूं सायबा आमकां गोठायेन भर शिसा भाशेन भिरांतीन घरांत जियेता आमकां तुजी गोठाय दे म्हूण एक एकलो पवित्र आत्म्याक जागोवया काळजीदार जायात हांवें संवसाराचे जैत व्हेलां जेजूचीं उतरां सायबा आमकां काळजीदार कर म्हूण मागुया आमचीं घरचीं आमचीं ओळखतेलीं मनशां हॉस्पितळान आसान घरान आसान जायतीं जाणां कश्टवतात सायबा तांकां पवित्र आत्म्याची घोटाय दी बोल्डली हे पिडेंतली भायर सरूंक तांकां उर्बेन भर म्हूण हे पिडेवंता पासत मागुया दोतोर नर्सी कितली भाव भयणां हे पिडेस्तां पासत वावुरतात आमची घरची पुऱ्यान जीव घालून वावुरतात एक एकल्या गोठाय भोळ मागुया पवित्र आत्म्या तुवें शिसांची बिरांत पयस केल्ली ते दारां उगडून घरांतले भायर सरलेले हे दोबाजीक पुरबे वरवीं आमच्या जिवितांतली भिरांत पयस कर सायबा तुजेर पातयेवन आमचे दीस सारूंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचे गोठायेन दिसा दिसपट्टी वाडयत वर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन दाना तयारीचे वेळार कित घेऊया यादनी कुंडो समोर पिता सो मोर पिता
तुमचे मजे बलिदान देवाक मानता तसले जाव म्हूण मागात तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या अनेके पवित्र सुविचार देवाक सर्वेश्वर मानून घेऊ सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या पुतांसोर मनशाच्या तारणा खातीर समोर पिल्लें बलिदान पवित्रात्म्या वरवीं जेजूचे एकेच गुदात कुडीचे सांदे तुका एकटोवन भेटयता हांव त्या संवसाराच्या सगळ्या मनशां पासत ह्या तारणाची बरी खबर पावचे खातीर आनी सगळीं आमचें जिवीत क्रिस्ती बाबर्थची वडवीकायेची गोवाय जावं दी तुज्या पुता चेजूची नावी सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक पवित्रात्म्या पासो दिन वासूया पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी तुका दिन वासूंक फावो जांकां तुज्या पुता कडचो एकवटावन तुज्या आपणायलेल्या भुरगीं जावं तुवें दयाळपणान आपयली तांचेर आयच्या दिसाक तुवें पवित्र आत्मो पाठयलो असो पासकांचो गोठ सोपून एक पावयलो आयच्या दिसाक पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरजांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली एकूच बाबार्थ उचारून मनशाचे वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो हे पोरी तुज्या पवित्र सभा जल्माक आयली देखून पासकाच्या संतसाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोर्ब दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्वर तूं सोर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवाना उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय बापा खरो तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर पवित्रात्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपले कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचार आदी उडो घेतलो दिन वासून तो म्हणलो आपल्या शिसांक दिलो जेजून म्हटलें ओ तुमी सोमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच पुरी जेवण जातूस आनी खास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो शिसांग दिली जेजून म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नवे सासनी खोराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत समेस मनशां पासत वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक तुमी करात बाबाड तचो गुठ परगो तुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवन पणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो भुरग्यां आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काळ तुका समोर पितां तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक फावो केलें आमकां दिन वाचता जेजूची कूड रगो शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा के प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप फिलीप नेरी आमचो घोवळी सगळ्या याज्ञिकांक तुज्या प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान लोबलिना फुडतादो हे आमच्या बाबाची दया कर म्हूण मागता हांव आंकवार मारी देवाचे मये सांगाती भाग्यवन धर्म दोता
सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखान वांटो दी. सांगता तुजी महिमा गावंक फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वबंधन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक आमेन. बावडेन जेजूच्या मरणांतल्यान सगळें सोंपलें काय शीस भियेल्ले हे पिडयेंतल्यान हे पिडयेक लागून सगळें सोंपतलें काय फुडें आमी भियेल्या. पवित्र आत्मो आमकां गोठायेचो आत्मो जावं काळजीदारपणान एक एक दीस देवाचेर पातयेवन आमी सारूं. जेजून शिकयल्ले मागणी सगळीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय सायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बघस आनी आमकां तारणेन पडून दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर वायटांतली सर्वेस्पर आमकां निवार दया करून जिवितान घरान संवसारान तुजी शांती फावो कर. सुर्गीच्या सुखाक मी भरभशान अतिरेकता उदार काकृतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता पातकांचेर न्हय पवी सभेच्या बाबार्थाचे दिस्त घाल खुशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळ जजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमची सोमी आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ तो जेजू शिसांची पिरांत पयस केल्लो आयज घडये आमी ताका खाशा दोळ्यांनी आमच्या काळजान मनान घेवंक शकना पूण बाबार्थाच्या दोळ्यांनी घेतली आनी घोटायेन भर म्हूण मागतली सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एका चुतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उत्मीक कुमण्यावांचे मागणे बाबडतान बोरमशान आमच्या घरांत रावन काळजान जेजूक शिवलेल्या पुरी बाबडतान तातूंत वांटो घेवया. म्हजे जेजू, भोवपुवी संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शिवंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजे भोवमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका व्यंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकटवता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूं केदीस म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुजे पोवी सोबेक सुर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय. तो तुवें दिल्ली कृपा सांबाळ. आमी घेतलेल्या उत्मीक पसणा वरवीं पवित्र आत्मान दिसान दीस आपलो आदार घेवन आमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान चलोवं, आनी पिडेन तूं आमकां सगळ्यांक राह, कश्टवतेल्यांक सांबाळ, वैजांक नर्सींग सगळ्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान भर. मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. आयची मिसाची भेटीर वांटो घेवंक आदार दिल्ल्या वाचपाक केल्ल्या देव संदेशकारांक आनी हेरां समेस्तांक देव बरें करूं. बाबा बिन्यानो, घरांत रावून ही मिसाची भेट आमी पळयता आनी पिडा वाडटा वाडून दी कितें जावं, पूण आमी काळजी घेवंक वावरुया. घरांतली गरजे भायर भायर सोदची न्हय, आनी घडटा ते भाशेन गरजे वता सोबें पिडेस्तां सोबें एके भाशेन आमी मोग मोयपास दाखोवया. आमच्या बऱ्या उतरांची घोटाय पवित्र आत्मो आमी एक एकलो गरजे वता आनी आमकां वळखतल्या सोबें जावंक वावरुया. हे पिडेंतली सायबा आमकां सगळ्यांक राग आनी सांबाळ म्हूण मागुया. सर्वीस पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्व पदवीदार देव बाप पुत्र पवित्र आत्मो देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. पवित्र आत्म्याचे घोटायेन काळजीदारपणान एक एक दीस देवाचेर पातयोवन जिवंक वचून यात, ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडू कर. गीत घेवया पवित्र आत्मा म्हजे देवला. Shanti, Santos Priti, Unchampur Guru.